आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। राज्यांत मंत्रिमंडळ फेरबदलाचेर चर्चा चालू आसतना मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी काल नवी दिल्लींत केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह हांची भेट घेवन वेगवेगळ्या विशयांचेर चर्चा केली। फौजदारी कायदे, खण वेवसायांतल्या नव्या घडामोडींची म्हायती केंद्रीय घर मंत्र्यांक दिल्या अशी म्हायती मुखेलमंत्र्यांनी दिली। तशेंच राज्याचे प्रशासन उदरगती विशीं अमित शाह हांचे कडल्यान मार्गदर्शन घेतिल्ल्याची म्हायती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या। सभापती रमेश तवडकार हांणी बेगीनूच मंत्रिमंडळांत फेरबदल जातलो असे संकेत दिल्या उपरांत मंत्रिमंडळ फेरबदलाचेर परतून चर्चा सुरू जाल्या। सावंत 26 मार्चाक 2025-26 वर्साचो अर्थसंकल्प सादर करतले। हे फाटभुंयेर तांचे दिल्ली भेटेक म्हत्व आयलां। राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी वाडटे स्पॅम कॉल्स, फिशिंगचे प्रयत्न आनी डेटा गोपनीयतेचें उल्लंघन जाका लागून लाखांनी भारतीयांचेर परिणाम जातात हे मुद्दे उपस्थित केले। संसदेंत उलोवप करतना तानावडे हांणी अनपेक्षीत स्पॅम कॉल्स, व्हॉट्सॲप आनी सोशल मिडिया वरवीं फटीचे ऑडियो आनी व्हिडिओ कॉल, ईमेल, SMS आनी बनावट वेबसायटी वरवीं फटोवपी संदेश येवपाचेर भर दिलो। हे घोटाळे नागरिकांच्या गोपनीयतेक, सुरक्षिततेक आनी अर्थीक दृश्ट्या गंभीर धोको निर्माण करतात। दर दिसा निरपराधी लोकांक बँको, सरकारी एजन्सी वा कायद्याची अंमलबजावणी करपी संस्था आशिल्ल्याचें भासून फसवणूक करणाऱ्यां कडल्यान फोन येतात। बरेच जाण तांच्या जाळ्यान अडकतात आनी तांचे कश्टाचे पयशे वगडायतात अशें तानावडे हांणी सांगलें। डिजिटल तंत्रगिन्यानाची म्हायती नाशिल्ल्यांक, खास करून ज्येश्ठ नागरिकांक आनी ग्रामीण भागांतल्या लोकांक अशा फटवणुकेक बळी पडपाचो चड धोको आसा हाचेर तांणी भर दिलो। तानावडे हांणी वैयक्तीक डेटाचो गैरवापर हो एक मुखेल मुद्दो अशें नदरेक हाडलें। गोंयांत अशे तरेचे घोटाळे वाडल्यात, जायत्या गोंयकारांनी हाका लागून आपली बचत वगडायल्या असोय उल्लेख खासदारांनी केला। ह्या वाडट्या धोक्यांक तोंड दिवपा खातीर तांणी सरकाराक चड घटमूट कायदे हाडपाचे, डिजिटल सुरक्षा वाडोवपाक आनी खर देखरेख चालीक लावपाचें आवाहन केलें। AI तंत्रगिन्यान ही फुडारची गरज आसा। सगळ्या क्षेत्रांत AIचो उपेग जातले हें सद्याचें स्पश्ट चित्र। ताका लागून AI मळार करियर घडोवप्यांक तरणाट्यांक खूब संद आसा अशें मत म्हायती आनी तंत्रगिन्यान खात्याचे मंत्री रोहन खंवटे हांणी उक्तायलां। ते काल पणजे घडोवन हाडिल्ल्या AI परिशदेंत मुखेल सोयरेन उलयताले। गोंय सरकार प्रशासनांत लेगीत AIचो उपेग करपाक म्हत्व दिता। गोवा ऑनलायन ही सेवा व्हॉट्सॲपाचेर उपलब्ध करून दिवपाच्या दिकेन काम सुरू आसा अशी म्हायती मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिल्या। तशेंच डिजिटल नोमॅड व्हिजा प्रक्रिया सुरू करपा खातीर काम सुरू जालां। त्या भायर गोंयची IT इंडस्ट्री विशीं फुडल्या म्हयन्यांत वेगवेगळ्या राज्यांनी रोड शो करतले अशी म्हायती मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिल्या। गोंयांत AIचो उपेग शेती तशेंच पर्यटन मळाक उर्बा दिवपाक जावंक शकता अशें ह्या वेळार परिशदेचे मुखेल वक्ते आनी गुगल क्लाउडचे अधिकारी सिद्धार्थ प्रकाश हांणी सांगलें। ह्या परिशदेक IT मळार शिक्षण घेवपी विद्यार्थी तशेंच IT वेवसायीक हाजीर आशिल्ले। पुराय देशासत गोंयांत आतां 8वी अर्थीक जनगणना जातली। दरेकल्याची येणावळ, मालमत्ता हाची म्हायती एकठांय करून अहवाल तयार जातलो। अर्थीक जनगणने खातीर जिल्लो तशेंच राज्य पावंड्यावयली समिती नियुक्त जाल्या। हे विशींची अधिसुचोवणी जारी जाल्या। 2025-26 पुराय देशांत 8वी अर्थीक जनगणना करपा विशींचे आदेश केंद्रीय नियोजन आनी सांख्यिकी मंत्रालयान जारी केल्या। ते प्रमाण दरेका राज्याक अर्थीक जनगणनेचो वावर करचो पडटलो। मुखेल सचिवांच्या फुडारपणा खाला राज्य पावंड्यावयली समिती स्थापन जाल्या। नियोजन आनी सांख्यिकी खात्याचे आयुक्त आनी सचिव, पंचायत सचिव, नगरपालिका आयुक्त आनी सचिव, उद्देग सचिव, कामगार सचिव, राष्ट्रीय सर्वेचे उपसंचालक, उत्तर आनी दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी, MSME संघटनेचे प्रतिनिधी, NICचे राज्य म्हायती अधिकारी हे समितीचे वांगडी आसात। नियोजन आनी सांख्यिकी खात्याचे संचालक हे वांगडी सचिव आसात। अर्थीक सर्वेक्षणाचो नियाळ घेवपा सयत तांत्रीक आनी प्रशासकीय आडखळी पयस करपाची जापसालकी समितीची आसा। 63व्या महाराष्ट्र राज्य हौशी मराठी नाट्य सर्तींत गोंयच्या रुद्रेश्वर संस्थेन सादर केल्ल्या मिडिया ह्या नाटकाक 6 लाख रुपयांचें पयलें इनाम फावो जालां अशी म्हायती सांस्कृतीक कार्य संचालक विभीषण चौरे हांणी उजवाडायल्ल्या पत्रका वरवीं कळीत केलां। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 7:20.